Gloria Fernandez आणि Pamela. Mutaच्या आणि पवित्रात्म्याचे नावे ख्रिस्ताची शांती तुमचे सोबत असो. तुमचे सोबत असो. आयज इग्रेज मात समारंभना परब आगेवंत सान फ्रांसीस de Sales हाची. सान फ्रांसीस de Sales हो जावन आसा आमच्या संस्थेचो पात्र, संस्थापक न्ही. जायते लोकां चिंततात तांणी ही संस्था स्थापली केली, पूण ना, तो जावन आसा पात्र. ताच्या नांवा खाला आमची संस्था स्थापली आनी जायत्यो संस्था आसात. डॉन बॉस्को, ऑब्लेट्स ऑफ सेंट फ्रांसीस de Sales, डॉन बॉस्को सिस्टर्स, तांचो पात्रण सेंट फ्रांसीस de Sales सेंट. म्हणून आमचे संबंदी तशे आसात, चलत भयण चलत भाव तशे. खंय गेले जाल्यार डॉन बॉस्को म्हणटले ती आमचे MSFS म्हणटले ती आमचे. जायती संस्था आसात ह्या संवसारांत, जायती सिस्टरी आसात आनी जायती संस्थाय आसात, लोकांच्यो संस्था आसात. त्या लोकांनी सान फ्रांसीस de Salesका आपलो पात्रण म्हूण घेतला, कित्याक तो मार्गदर्शन करी भुरग्यांक, तरणाट्यांक, जावं दादल्या बायलेक, व्हडल्यांक, कासारी कोणाकूय तो जायतें मार्गदर्शन करी. आनी जायत्या लोकांनी आपलें जिवीत बदल्लां ताच्या प्रवचना वरवीं, ताच्या उतरां वरवीं. तर मगा बाब असलो सांग आमकां पात्रण सांग एक भागी आसा आमी सगळीं. कितले वर्सां तुमी ह्या संतांचे फेस्त समारंभतात, ही परब तुमी समारंभतात. कितें तरी आमी निवडून घेवंक जाय ह्या संता कडेन. आयजूच न्हू, पूण सदांच हर एक दीस. आनी तो म्हणटा जर तर आमकां बरें जिवीत जिवंक जाय जाल्यार तर कसलें तरी एक बरें वाक्य घेवन तें आमच्या मनांत चिंतुचें. सम्या हांव तुजो मोग करता. एक धाकटुलें वाक्य आसल्यार तेच आमी दीसभर म्हणचे. दुसऱ्या दिसाक आनी कितें दुसरें बायबलांतलें एक वाक्य, नाजाल्यार कितें बरें लागता तें वाक्य. त्या वरवीं आमच्या जिवितांतूय बरेंपण फाव जाता, जायतें बरेंपण फाव जाता. तर ह्या वेळार आमी असल्या बऱ्या संता भक्तांचे जायते फावटी आमी शिकवण घेयना, तरी आसतना आमी भक्तांचे आमी वायट करता. आमी ह्या वेळार देवाचे आनी एकामेकाचे वखसणे मागुया. हांव बाकी सर पदवेता तेबक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनाचें तणतणाव सारून, वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्ल्यान हो म्हजो बड अपराध. ह्या पासोवपाक गेल सदांच आभार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सोड पवित्र देव आमची काकूट करूं आनी आमची मागण्या बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, प्रिस्म्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, प्रिस्म्या काकलूत कर, प्रिस्म्या काकलूत कर, प्रिस्म्या काकलूत कर, प्रिस्म्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर.
शांती सगळ्या मनशा अनंत महिमा देवा सरकारानं सगळा जेसू ख्रिस्ता देवा पुत्र आमचे मागणे तू ऐकसोम्या संसाराच्या सोडणारा मेळशी करकाक तामकां अनंत महिमा देवा शांती सगळ्या मनशा अनंत महिमा देवा सरकारानं सगळा महिमा तुका देवा बापा महिमा तुका जेसू ख्रिस्ता महिमा तुका पवित्र आत्म्या महिमा त्रिएकवची देवा अनंत महिमा देवा शांती सगळ्या मनशा अनंत महिमा देवा सरकारानं सगळा आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया बोधोया आणि बोधवळ बाप्पा वाक्यान तुझ्याशी पूर्णचे खातीर भाग्यवान फ्रान्सिस तुझ्या गवळ्याची काळी तुझ्या भक्तांक तुवें भरले आनी ताका उत्तम सगुण आनी भोग करून विशेष संस्कृताय नितळकाय अशें ताणें सगळेच मनशांक आपली वापण म्हूण लेगून आनी ताणें ताका आपलोच म्हूण वळखून तुवें फाव केलाय. ताचे संस्कृतायची देख घेवन आमच्या भाव भयणीची सेवा करून आमची काळसां मोगान मोयपासन आनी उपेग कर क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकाची सुरुवात. साऊलच्या मरणाउपरांत अमालिकातेचे जैतवरून दावीद परतलो आनी जिकलाग म्हणटा थंय 2 दीस रावलो. तिसऱ्या दिसा साऊलच्या झुजावांगडा एक मनीस आंगाक पिंजलेले घालून आनी माथ्यार माती आसून दाविदाशी आयलो. दाविदाशी पावतच जमनीर सरपट पडून ताणें ताका नमस्कार केलो. दाविदान ताका विचारलें, कितें जालां सांगा म्हाका. ताणें प्रतिपाळ केलो. झूज सोडून लोक पळून गेलो आनी तांतले जायते जाण जमनीर शेणून मेले. साऊल आनी ताचो पूत जोनाथन हाय मेले. तेन्ना दाविदान आपली अंगवस्त्रां पिंजली आनी तशेंच सगळे ताचे बरोबर आसलेल्यांनी केले. साऊल आनी ताच्या पुता पासत सर्वेस्पराचे पर्जी आनी इस्रायेलाच्या घराण्या पासत ते तलवारीन मेले देखून दूख करून ते रडले आनी सांजे पर्यंत तांणी उपास केलो. मागीर दाविदान साऊलची आनी ताच्या पुता जोनाथनाची वखाणी केली अशी. होय इस्रायला, तुझ्याच डोंगराचेर तुजी वडवी मारून उडयली. ते बलिश्ट मनीस कशे म्हूण पडले जायत. साऊल आनी जोनाथन मोगाचे आनी अपूर्वायेचे जिवितांत तशें मरणांत ते दोशी जावना. गुणिवून सुटसुडी आनी शिवा परस बलिश्ट ते. इस्रायलाचे दुवानो साऊल पासून रडात. ताणें तुमकां लगलगीत तांबड्या अंगवस्त्रांनी न्हेसयलेलो आनी भांगरा श्रृंगारान तुमकां न्हिटयलेलो. हे वीर मनीस चूस लढाई
मोगावून आदी आपुलबायचो म्हजो तुवें मोग केलाय तो ते वीर मनीस झूज लढाई करताना कशी म्हूण पडले आनी झुजाची हत्यार कशी म्हूण मोडली. देवाचे उतर हे देवाचे मोडकर जबाब तुझ्या मुखामळाचो कर्ज आमचे पडून दी आनी आमकां सोडून मेळटली. तुझ्या मुखामळाचो कोसळ आमचे पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. तूं इस्रायलाचो प्रभू तूं राखणो कसो झुजेक वाट दाखयताय तर आयक आमकां केरुबी वयर सिंहासनार तो बसून आसाय. एफ्रायम बेंजामीन आनी मनासे हांचेर तुजे मुखामळाचो परजड फांकय. तुजे बळ उक्तेपणी दाखय आमची सोडवण करूंक घे. जबाब तुझ्या मुखामळाचो कोसळ आमचे पडून दी आनी आमी सोडवण मेळटली. दरबारांच्या सर्वेस्परा केन्ना पर्यंत तुजो राग जळटलो. तुजी बर्जेच्या प्रार्थना केन्ना पर्यंत पाठ करतलो. खाणां म्हणल्यार दुखांचो मुंडो तिका दिला आनी पिवूंक पोपोट भरलेले दुखांचे पात्र. तुज्याच निर्मणान भोंवतणाचो लोक आमकां गिरासून आपणा मदें झगडी करता आनी मस्करी करून दुस्मान आमकां हसता. जबाब तुझ्या मुखामळाचो कोसळ आमचे पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. उद्गार जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय जय. तुझ्या पुताचे उतर आयकून आमचे काळीज उगड सर्वेस्परा. जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. जुवाप्रमाणे जेस ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जसो बापान म्हजो मोग केला जसो हांवें तुमचो केला. म्हजे मोगान रावा जशे हांवें म्हज्या बापायचो आज्ञा सांबाळल्या आनी असो ताच्या मोगान हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा तुमी सांबाळशात जाल्या म्हजे मोगान रावतल्या. म्हजी कुशळकाय तुमचे सोवे आसचे खातीर आनी तुमची कुशळकाय पूर्ण जावचे पासून हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्या. म्हजी आज्ञा ही जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिलो हाचेर परस व्हड मोग कोणाक ना. म्हजे आज्ञा प्रमाणे तुमी चलश्ट जाल्या तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणाचो ना कित्याक आपलो दोनया कितें करता ते चाकोर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापाक कोड्याचे हांवें आयकोला दितले. हांवें तुमकां पळयला. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. ख्रिस्ताचे मोगान भाव. एक भुरगें जल्मलें
त्याचे गुण बरे असतात तो वाईट बरं. हा बरे कसे असतात त्याच्यात बी घालता होय ना ते व्हडले व्हडले जाता म्हणून व्हडल्यांची नावं घेतात कोणी गाडी दिली आणि त्या गाडी देतात आता व्हडल्या मनशान तशें केलें आवडटलें तुमकां पूण भारतीय भुरग्यांचे आमी मानून घेतात पळय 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 हेंचें नांव घेतात हे पळय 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 अशें म्हणटा हे पळय हेका मारता हे पळय तेका मारता होय म्हणा बरे वो वायट गुण मनशाचे पयले सुरवातीक नासतात जल्माले बरे वो वायट गुण मनशाचे घडतात समाजात रावप मनीस समाजात जियेता तेन्ना मनशाचे गुण दिसतात हांव जर एकटोच ह्या संवसारांत रावलो जाल्यार म्हजे गुण बरे वो वायट हें सांगपाचें ना ताका गाडी दिवंक कोण ना ताच्या वांगडा उलोवंक कोण ना ताका मारूंक कोण ना ताचे कडेन वायट उलोवंक कोण ना म्हजे लागीं तर जेन्ना आमी समाजांत रावता जावं कुटूंब जावं आमचे समुदाय त्या वेळार आमचे गुण दिसून येतात अशे गुण दिसून येतात आनी संत आनी भक्त जे घडटात ते सगळे आतले जिवीत आसा तांकां आतले जिवीत म्हणजे ते म्हणटात सगळ्या संतांक आतले जिवीत आसले हय म्हणा म्हणजे आदी ते पातकी आसले आनी सगळ्या पातक्यांक भविष्य आसा भविष्य हय म्हणा म्हणजे भविष्यात ते संत जावं येतात त्या पासत मनशान कितें करूंक जाय आपलें जिवीत आपलें काळीज आपलें मन बदलूंक जाय त्या पासत सान फ्रांसीस सेल्स कितें म्हणटा आमी आत्मे चिंतूंक जाय आत्मे जर तर इगर्जेंत 3, 4, 5 लोकां बसलेत ना दिसान त्या वेळार पासून सान फ्रांसीस सेल्स असो शर्मा सांगतालो की हजारेनी लोकां बसले त्याच्या यात्रिकीपणान ताका असली खुशालकाय आनी बरेपण आसलें तो कितें चिंततालो 3 लोकां जर तर बरेपणी आयकता जाल्यार बरें नाजाल्यार 1000 लोकां आसत तातूंतलो एकूय आयकना हय ना म्हणजे जितले आत्मे देवा लागीं येतात मुखार येतात आपलें जिवीत बदलतात आनी शांत जातात शेवट शांत म्हणजे इगरोज मत करतात ते शांत आमचे आवय बापूय आसतात जे आमकां उदाहरण दितात जी आवय बापूय आसतात आपलें जिवीत आमकां बरें दाखोवन मार्गदर्शन दिवन ती संत जातात इगरज मात एक नकळो हे जे संत आसात तांचे परसय व्हडले संत आसतले आमचे आवय बापूय कोण मेल्ली आसली जाल्यार म्हणून सगळ्या संतांचो दीस आमी सांबाळटा 1 नोव्हेंबराक कित्याक सगळे जे संत आसात आमच्या कुटुंबान जे इगरज मात म्हणजे वळखूंक ना ते सगळे संत आसात तांचे कडेन आमच्या मागूंक जाता सान फ्रांसीस दी सेल्स हो असो एक संत आसलो की ताचे जिवीत तो बेगीनूच रागा बरी जाय ते जल्मल्ल्या व्हडल्या कुटुंबान व्हडल्या राजवाड्यान आयजूच हांवें एक फोटो पळयला सान फ्रांसीस दी सेल्सचे मम्मीचे घर डॅडीचे घर हे ते व्हडले पॅलेस आसा ते व्हडले पॅलेस म्हणजे जे इगरज आसा तशे 5-6 इगरजीचे इतले एरियान घर आसा पॅलेस सान फ्रांसीस दी सेल्स आनी हो मनीस इतले सोंपेपणी जिवीत जियेलो सादे जिवीत गरिबांची सेवा चाकरी लोकां सांगात एकदम सादेपणान जिवन रावन आनी सोंसणीकायेचें जिवीत सगळ्यात परस सोंसणीकायेचें जिवीत मी जाल्या उपरांत एक दीस तो बिशप आसतना एक मनीस रागा बरी जालो तेच्या ताका गाडी घेवन लागलो नाना ते उलोवंक लागलो त्या वेळार फ्रांसीस दी सेल्स भोगी रावलो आनी तो अजुनूय भोगोंक लागलो आनी कितें कितें उलोवंक लागलो ताका आनी थोड्या वेळान ताणें सान फ्रांसीस दी सेल्साक मुखार वचून ताका सांगलें बाबा तुका कोण इश्ट ना नाजाल्यार हांव जाता तुजो इश्ट त्या वेळार ताच्या जिवितांत ताका भावना आयलें की ज्या यात्रिकाक हांव दुस्मान म्हूण चिंततालो तो इश्ट करून तयार आसा म्हजे सकाळ आनी ताचें जिवीत उपरांत बदललें आनी तोच मागीर येवन सांगता सगळ्या म्हजेर ह्या दुस्माक लागून ताच्या थंडायेक लागून जिविताच्या
थंडायक लागून म्हजें जिवीत बदललें तेंच आमी शिकोवंक जाय ताचे कडल्यान. सान फ्रांसीस de Sales धाकटे गोश्टी आमकां शिकयता. एक म्हणजे ताका 20 वर्सां तर लागली मनाची कुडीची काळजाची आत्म्याची थंडाय करून म्हणजे तो रागा करीत जाय बेगीनच रागा करीत जाय ताका राग दी. आनी तो दुसरें म्हणजे जायत्यो ताच्यो म्हणी आसा म्हण आसा जायते आसा. आनी दुसरें तें म्हणटा तो आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी मनशाचें परिवर्तन जावंक जाय. मुखार कोण आसा ताचें परिवर्तन जावंक जाय. आनी एक उदाहरण दिता तो म्हणटा जर तर आमी ते मध म्हणटा ते म्हणजे आनी मध एकूच जर चमच घेतलो जाल्यार ताका मास्का कितली येता? येना मधाक मास्का येना ना. हां आनी ते विनेगर जाणा विनेगर ते फिश मासेत घालतात ते विनेगर ते तुमी खाता पियेता अशें विनेगर तेचे हानी सारकें ना कित्याक ते कुसयल्ले आसता ते घाण आसता हय वा ना. कुसयल्ले आसता ते सोरो म्हणजे कितें कुसयल्ले तशें विनेगर कुसयल्ले आसता ते. जर तर आमी ते टॉडी काडटात ना नाल्लाचे दवरले जाल्यार तशें ताचें विनेगर जाता ते कुसोन उपरांत आनी कितें कितें घालचें पडटा ते वेगळें. तो म्हणटा जरी तरी बॅरल भर तुमी ते विनेगर दवरले जाल्यार तितली मास्का येना जितली चमच भर मधाक मास्का येता. म्हणजे आमच्या जिविताच्या घडसाणीन आमचे जायते लोक येवन जातात वायट करून कोणाक वायट करून आमच्या वायट उतरांनी वायट करण्यांनी न्हय. तर तो म्हणटा आमकां असली घडसाण आसूंक जाय तितलीच घडसाण आसूंक जाय. त्या घडसाणीन जायतो मनीस आमच्या मुखार येता आमचे लागीं येता आनी ती सगळी लोकां देवाची जाता. तर म्हाका मागना हे दोनूच हे गुण आसात ते आमी जर सांबाळले आमच्या जिवितांत तर जायतो बदल जाता आमच्या जिवितांत. आनी आयज आमी प्रार्थना मागुया सगळे आमचे MSFS पाद्री सिस्टरी आनी जायते ज्यो पाद्री सिस्टरी आसात वा लोक आसात जाणी सान फ्रांसीस de Sales हाका पात्रण म्हणून स्विकारता तांचे बसत आमी मागुया आनी आमी हर एक दिसा तुमचे बसत प्रार्थना मागता. आमीन. गीत घेऊया C14. देणी आमची भेट खाट आमची कास तातून घाट आमची मनात करपीत स्वीकार करून प्रार्थना मागता गवा उंडा ते तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाने मोहिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्रवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमी तुका भेटयता ते आमचे सोडवणेचे बलिदान मानले आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमचे भाग्यवान फ्रांसिसाच्या बऱ्या आनी मोवाळ काळजांत ताणें पेटयलो तो दैवीक मोगाचो उत्सव आमच्याय काळजांनी पेटोवचो ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारया आमी ती सर्वेस्परांत थाय बात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देव आसूं वयाच्या
पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदानांनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वदाय जेजू ख्रिस्तांच्या मुखाच्या पदावरवी आम्ही तुका देवासून फावो पायलो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुझ्या शब्दावरवी तुवें सगळे रचलाय पातकांतले आमकां सोडूनच्यान आमचो दार करून तुवें ताका पातळयलोय पवित्र आत्मेवरवी आंकवारणेचे उतरी ताणें कूड घेतली आणि तो मनीस जालो आमचे खातीर कुडसाण आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट करून सोंसले आणि मरणाचे जोर बरोड पुनर्जीवन करून घोड्यार केले अशी ताणें तुजी कशी पाळली आणि एक पवित्र वर्सां तुका जोडून घेतली देखून देव आणि समेस भक्त आसा तुझे महिमेचे कीर्तन एकाच ताळ्यात आमी गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पत सर्ग आणि संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत संसर सर्वेस्पराचे नाव येता ताका उत्सर्गीत संसर. बाबा खरंच पवित्र तू सगळ्या पवित्र मनाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्याक घालून दिलेली पवित्र कोण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी दोगर आपले स्पेशल कॉस्ट करून सोसून वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिवस सोडलो आवडलो तो आपल्याशी सांगलेलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे कसं सफल करची. आणि तेच पळय जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिमास ती आपल्याशी सांगलेली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आमचे घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी करोडाची मेळप पातकांचे कवसाच्या तुमचे कसं आनी समेस मनशा कसं देवा दिले हे म्हज्या फुडें आसा. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समोरता तुझे जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनाचो आमी भक्तीप्रेम ह्रास करता आनी हो जिविताचो मुखार आनी सौर्गीची काल सकाळ समर्पिता तुजे मुखार येवन करी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमच्या समेस्तान पवित्र आत्म्यो एकठांय करून म्हूण आमी नम्रताय मागता. Sorvesvara, a che per me c'è restava da Dio come se fosse casco, and io am ciò che non va bene, io am ciò che va bene, e sapere a te che guarda la tipo che magari. Sorvesvara, तुझ्या चापराणी मारिया सुद्धा चेका होतं ते काय संसारातले तुझ्या आपण काय तसे पवित्र स्नानावर जेजू बरोबर ते घाली तशीच ताच्या बरोबर ते पुनर्जीवनचा पुनर्जीवन कोणाचो भरोसो दवरून मेल्या ती आमच्या भावपणीची पाकिट कर तांकां आनी तुजे शुद्धी मेळ्ळे स्मेस्तां तुजे प्रसन्न मुखार पळोवन फावो कर आम्हा स्मेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आंकुवार मारिया देवाची माय संगाती भाग्यवान सुजेतीचो पती भाग्यवान धर्मदूतान सर्व काळी तुका मेळ्ळ्या ती सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू नाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोन्नताने वैभव तुका शासनाच्या शासना. आमेन.
आमच्या सगळ्यांच्या मनात ताने शिकवले प्रार्थना विसू ख्रिस्तानाचा देव करूया. आमच्या बाप्पा सर्गेंचा तुझे नाम पवित्र तुझे राज समकाय तुझी कोशी सारखा जाता तशी संसारात जाव आणि आमचो दिसपतो प्रयसाय समकांदी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या मुक्षितो तशें आमची पदकां मुगोस आणि आमकां तळणे पुढे दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निबार. सर्वेस्परा सपायटांतले आमकां निबार त्या पुण्याची गितान स्वस्त आमकां दी. स्वर्गीच्या सकाळ कड्यांच्या सोनारा जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान आम्ही भरोशे दवरिता तर आमकां तुजे उदाका पुतीन सर्पांतले सकय आनी सर्पांतले वाटाय कित्याक राजसाठी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सगळे जेजू क्रिस्तान तुवें तुज्या दोंगता कडल्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातळांचेर न्हय पूण तुजे भुमी समेच्या घर तेंचे दिसता आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सिकाय कोणाक सांबाळ जो जियेता आनी रात चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सगळ्याची शांती सदाकाळ तुमचे सगळे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आमी एकामेकांक मायमोगान शांती दी. क्रिस्ताची देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोड. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोड. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटाली. त्या शेळेच्या जेवणाका पयल्यार देवी सगळी सभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका खावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D34. आत्म्या म्हज्या गायन कर कशाल गायन उल्हास म्हजी भितरची येता म्हजो देव जीवन जेजू. आत्म्या म्हज्या गायन कर कशाल गायन उल्हास म्हजी भितरची येता म्हजो देव जीवन जेजू. भुकेल्लो म्हजो आत्मा